काँग्रेसीच्या शिष्टमंडळान बेरेस्तारा परतून गोय विद्यापीठाच्या रेजिस्ट्राराकडेन बसका घेतली। आदी काढून उडयल्ल्या गोयच्या लोकांक परत कामार घेवपाचो निर्णय आसा काय ना हाची चौकशी केली। गोय विद्यापीठाच्या रेजिस्ट्राराकडेन सलामसलत करून फुडले परिषदेचे बसकेत हो प्रश्न काडटले अशी आश्वासन रेजिस्ट्रारान प्रतिनिधी मंडळाक दिली। आदल्या कर्मचाऱ्यांक टर्मिनेट केल्या उपरांत मल्टीटास्किंग कर्मचाऱ्यांक 38 नव्या पदा खातीर नवी नोकरी जायरात कित्याक दिली असोय प्रश्न प्रतिनिधी मंडळान केला। कांय दीस फाटी रजिस्ट्रार ऑफ गोवा युनिवर्सिटी हांकां मेळून गेल्ले इतल्या खातीर की मल्टीटास्किंग स्टाफ जे आसा जे 5-5 वर्सां 6-6 वर्सां 7-7 वर्सां 8-8 वर्सां हांगा कामाक आसले तांकां अचानक काडून उडयले आनी तांकां कंप्लीट बायपास करून नवो प्रोसेस स्टार्ट करून भलत्यांकूच फुडें हाडले। आमी तांकां मुदत दिल्ली, हेजेर आमी कितें तरी ते चौकशी घेतले म्हणून आज आमी परत आयले हांगा। पयले सुवातेर रजिस्ट्रारान सांगला की फाल्यां कावन्सिलाची मिटींग आसा, ह्या युनिवर्सिटी गोवा युनिवर्सिटीच्या कावन्सिलाची मिटींग आसा, हो प्रश्न ते मांडटले। ह्या प्रोसेसान अशें दिसता की 38 मल्टीटास्किंग स्टाफाक ताणें घेवपाचो जो प्रोसेस स्टार्ट केलो तो करता आसतना हे जे 25 लोक असले कामाक इतली वर्सां तांचो कांयच उल्लेख करूंक ना, म्हणजे दे आर नॉट एक्झिस्टिंग फॉर देम। इतली वर्सां पळय ते काम करताले, आमी तांकां एकच प्रश्न विचारलो, तुमी आतां 38 लोकांक घेवंक सोदता, कित्या खातीर घेवंक सोदता? हे रिकामी आसा जागे? हे रिकामे नाशिल्लेच न्हू, तातूंत एक 25 लोक कामाक असले, म्हणजे तांची परिस्थिती कितें जातली आतां? तांची वय गेल्ली आसा, क्रॉस जाल्ली आसा, 7-7 वर्सां काम करून ते फुडार कसो घडटले आपलो? They have taken the matter very seriously, because of which tomorrow this matter will be produced before the council for decision. This is what have been told by the registrar. Okay. Do you happy with the statement? Yes, so far yes. We have also told him that to know the outcome of tomorrow's meeting on this issue, we will be following up this matter and probably on Monday or Tuesday we will be back again to ensure that this subject is brought to conclusion. ह्या लोकांक कशाय पद्धतीन तुम्ही अकोमोडेट करचे, कशाय पद्धतीन अकोमोडेट करचे ताणें एश्युरन्स दिला आपण कौन्सिलाकडे फाल्यां मांडटा म्हणून। त्याच प्रमाणे तुमच्या मार्फत परत जशें अली साहेबान सांगलां तशें सरकारानूय एक एज्युकेशन मिनिस्टर अथवा चीफ मिनिस्टर म्हणून ह्या प्रश्नाची दखल घेवची, माणुसकीच्या नात्यान दखल घेवची आनी हांकां ताबडतोब परत कामार घेवचे, कायम स्वरूपी कामार घेवचे। गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स, मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू।